Vasco MLA Krishna Salkar along with MMC chairperson Girish Polkar and official from Gammon India inspected the near completed RPrep construction near the IOC junction in Vasco on Thursday. Highlighting the project progress, Salkar noted its imminent 90% completion and emphasized its potential to elevate city traffic. Scheduled to serve as new exit from Vasco, the REM is set to connect the full in-port connectivity flyover, bypassing the need for detours via Chikalim. MMC chairperson Borkar announced plans to temporarily open the broad service road beneath the ramp ahead of Damodar Saptaha festival, aiming to minimize the disruption from residents and festival goers. सीएमाकडे मीटिंग घेऊन सीएमान हांगा पोवन सगळे पोवन विचार करून गेल्ले पूण तरी पूण थोड्या लोकांनी ताजेर ऑब्जेक्शन हाडलें थोडे हें केलें जावचें ना हें जावचें ना त्रास जातलो आनी आज तुमी सपोज त्याच लोकांक हांव मुद्दम एक इन्वायट करता तांकां एक इन्वायट करता तुमी हांगा येवन आज पळयात म्हणून आज गॅमन इंडियन इतलें सुंदर काम केलां की दोनूय सायडीन आमकां 4 मिटर सोडा 6 मिटरचे रस्ते आसा हांगा सो एका बरोबर म्हणजे 2 गाडयो बसून इजिली सुटपाक शकता असो आज हांगा वेवस्था केल्ली आसा आज आमी जो इन्क्लिनेशन म्हणटाले ते पासून इन्क्लिनेशन चड ना आनी सारकें म्हणजे दोनूय सायडीन 600 मिटरचे सर्वीस रोड म्हणजे पयलीं तरी कमी आशिल्ले दिसता म्हाका आतां तरी आमकां चड रोड मेळटा आनी हे 6 मिटरचे रोड म्हाका दिसता वास्कोकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा वास्कोकारा खातीरूच न्ही वास्कोची जर ट्रॅफिक डिकंजस्ट जातलीच पूण सपोज फाल्यां कोणी बोगद्यार वचपाक सोदता जाल्यार ताका सकयल्यानूय वचपाक मेळटा वयल्यानूय अप-रॅम्पा वयल्यानूय वचपाक मेळटा जो कोणी भायल्यान हायवे वयल्यान मडगांव पणजे वता ताका आनी ते वटेन वचपाची गरज ना आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आमी सदांच पळयलां की कितेंय वास्कोन प्रॉब्लेम जालो जाल्यार आमचे कडेन वास्कोन एकूच एक्झीट आशिल्लो आनी ते एक्झीट म्हणजे चिखले कित्याक व्हडल्यो गाडयो हांगच्यान वचनाशिल्ल्यो तोय बी ब्रीज जाता आतां तेन्ना हो म्हाका दिसता एक देवाची देण कशी आज वास्को आमकां हांगा मेळ्ळ्या आनी आमी पळयता वास्कोन पॅरलल रोड आसा सो जेन्ना कोण मनीस वयर चडटलो आनी हे जे सर्वीस रोड आसा ताजे अलायनमेंट तुमी कशें करपाचें कितें प्लॅनिंग बी केलां पयलींचे सगळे रोड आसा तशेंच आसा ताजे बद्दल कांयच हें ना हांगच्यान जे पळय एक तर हायवे वचपाक करतले ताका हो म्हणजे एक्झीट आतां सपोज बाजारांत कोणी आसा आनी ताका मडगांव वचपाक ताका चिखलेसून भायर वचपाची गरज ना आनी हांगच्यान डायरेक्ट गेलो नॉर्मली नो चेंजीस विल बी डन नो चेंजीस इज डन आनी आसा तशेंच आसा फक्त हो एक एडिशनल एक्झीट जालो फाल्यां कितेंय प्रॉब्लेम जालो जाल्यार लोकांक वाटो भरपूर आसा आनी तो ब्रीज जातकूच म्हाका दिसता 3 वाटो जातल्यो सो पळयता आसतना होलिस्टीक हे करता आसतना विचार सगळ्यांचो करचो पडटा फक्त डेव्हलपमेंट केलो म्हूण जायना म्हणून आमकां हो ब्रीज इम्पॉर्टंट अप-रॅम्प वन वे अप-रॅम्प ओन्ली अप-रॅम्प म्हणजे हांगच्यान कोण भायर वचपाक म्हणजे मोस्टली सिटी डिकंजस्ट करपाचो हो एक हें आशिल्लो सो हांगा पळोवपाक गेल्यार सिटी टोटली डिकंजस्ट जाता 6 मिटरचो रस्तो हांव सगळ्यांक मुद्दम हें करता जेन्ना कंप्लीट जातलो तेन्ना सगळ्यांक एक वेगळे वास्को दिसतले एक वेगळे वास्को दिसतले ब्रीज येतलो आमचे रस्ते बरे जातले सो एक वास्को इज गोईंग फॉर ओवरऑल चेंज इंजिनियरींग थ्रू थोरो इंजिनियरींग करून आमी दोनूय सायडीन सर्वीस रोडात 600 मिटर केले आहा दॅट वूड बी वन ऑफ द बेस्ट थिंग फॉर दी वास्कोकार आनी आमचे वास्कोकाराक हे आतां आमचे दोनूय सर्वीस रोड आहा ते दे कॅन फुल्ली यूज इट ॲट प्रेझेंटली आमच्या अवोशियल जंक्शनात एक क्लियर बॅलन्स आहा ते आमचे सप्ता टायमार तो आमचो स्वतंत्रपात रोड आहा पळय ते आमी वील क्लोज इट अँड गिव इट फॉर ऑल दी वास्कोकार फॉर दॅट सप्ता फर्निचर्स अँड ऑल आनी ॲट प्रेझेंट आमी अशें प्लॅन केला की हे आमचे अप-रॅम्प आहा दॅट वील बी कंप्लिटींग इन नोव्हेंबर आनी वी कॅन इन फर्स्ट वीक ऑफ डिसेंबर आमी वी कॅन स्टार्ट दीस एंटायर अप-रॅम्प कित्याक म्हटल्यार की आतां आमी ते DBMDC करपा जायना इन रेनी सिजनाक सो द ब्रीज वील बी रेडी बिफोर दॅट ओन्ली सप्ता खातीर येवपाचो आसा नेक्स्ट मंथ सो ताका लागून हो जो आमचो एक्झीट रॅम्प आसा तो एक्झीट रॅम्पाच्या कामाक लागून जो रोड ब्लॉक केल्लो तो आतां ओपन करून डायवर्शन्स करतले आनी तातूंत मागीर कंजेशन कांय जावपाचें ना लोकांक सुविधा बरी जातली यो वच करपाची फक्त आमचे कडेन लोकां कडेन इतलेंच एक हें आसा रिक्वेस्ट आसा की मेळटा थंय अशें पार्किंग करपाचें ना डेजिग्नेटेड पार्किंग खंय आसतलें तेंच पार्किंग करपाचें आनी सप्ताकाक बरो एन्जॉय करपाचो बरेचशे प्रकल्प येवपाचे वास्को हे तुका 5 वर्सां भितर तुका टोटल चेंज जालें 5 वर्सां न्हू आमदाराची आनी 3 वर्सां उरलेलीं आहा तुका 3 वर्सां आमचो कसो आमचो मॅनिफेस्टो उलयता आमी उलयना आमी मॅनिफेस्टोचेर कालूच हेणी सांगलेलें कोण विराट कोहलीन चड उलोवप ना बॅट उलयता म्हणून तशें आमी उलयना आमी ते पच्या उलोवन तें कांय ना ताका मीठ ना कांय ना पूण आमी लोकांच्या खातीर लोक आमच्या वांगडा आनी आमी जें करता तें लोकां खातीर करतले आनी ते बरें करतले हांगा येवपाचें कारण कितें आसलें आयज इन्स्पेक्शन काडलेलें गॅमन इंडियनाचें आमचो सप्तक लागीं पावलो ह्या वर्सा 125 वर्सां सप्तक जाता गेल्या वर्सा फर्निचराक मातसो प्रॉब्लम जालो कित्याक हांगा आमकां काम करता म्हणून आमकां ती
शिफ्ट करूंक पडली फर्निचर तान्नी हॉटेलच्या ऑपोजीट. पण ह्या फावटी गॅमन इंडियान एक बरें काम केलें बा, हो एक रस्तो ओपन केलो म्हणून. पूण आतां हे 5 दिसांनी हो ओपन एक करता लेफ्ट हँड सायडीचो. रायट हँड सायडीन तेणी सांगला टेम्पररी तुका सप्तक टायमाचेर आपण एक 10-15 दीस ओपन करता. म्हटल्यार आमकां फर्निचर जी त्या जाग्याचेर पयलीं आसलेली त्या जाग्यार येतली आनी लोकूय खूश जातले. म्हटल्यार ह्या वर्सा सप्तकाचो सप्तकूय बरो चलो आनी लोकांची व्हेकलाचें हें वचपाचें तेकाय प्रॉब्लम ना. पूण लोकांनी मातसो खंय कितें जाय जाल्यार मातशें पळोवन घेया आनी काय ना.